Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातेल्यात. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरेस्पोर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमकां सांगचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा ताणें तुमच्या पुर्वजा कडेन सोपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. Deuteronomy chapter 4 verse 39. देखून तुमी आज उडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत कसया, सरेस्पोर जावन आसा देव जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वेर, आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. Deuteronomy chapter 5 verse 32. सरेस्परा तुमच्या देवान फर्मायिल्लें तें सगळें पाळूंक सत्राय घेया, जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवानाकात. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. John chapter 3 verse 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, मगर ताचे मारिफा संवसाराची सडवण जावच्याक. जेरिको मागण्याचो चवथो दीस. देवाची 6 उतरां एक उतार 6 पावटी म्हणची. लेवी शास्त्र 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातेल्यात. Jeremiah chapter 30 verse 22. तुमी जातेल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. Exodus chapter 6 verse 7. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतली तुमकां भायर काडिल्लो सरेस्पोर तुमचो देव हांवूच म्हूण तुमी वळखतल्यात. Jeremiah chapter 7 verse 23. हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली, म्हज्या उतरां पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातेल्यात. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. Ezekiel chapter 11 verse 20. अशें ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजे नियम पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो.